गोवा कोंकणी अकादमी का साहित्य भाषा सेवा पुरस्कार। गोवा कोंकणी अकादमी की हालिया कार्यकारी बैठक में 3 साल 2022, 2023 और 2024 के लिए पुरस्कारों की घोषणा की गई है। पुरस्कार नीचे सूचीबद्ध हैं। आज तुमकां खास करून आपणे धाडला ते गोवा कोंकणी अकादमी जे साहित्य पुरस्कार दिता त्या पुरस्काराची घोषणा करपा खातीर अकादमी साहित्य पुरस्कार दिता, तशेंच कोंकणीची सेवा करपी वेगवेगळे पुरस्कार दिता। अंदूं वर्सा 22, 23 आनी 24 अशे 3 वर्सांचे पुरस्कार आज आमी घोशीत करपाचे आसा। गोवा कोंकणी अकादमीच्या कमिटीन ते 3 वर्सांचे पुरस्कार जे पयलीं दिवपाचे उरिल्ले ते एका बरोबर दिवचे अशी सुचोवणी केली आनी त्या सुचोवणेक अनुसरून ते 3 वर्सांचे पुरस्कार आज आमी घोशीत करता। 20, 21, 22 हो काळ चड करून कोविडाचो काळ आशिल्लो, त्या काळांत थोडी पुस्तकां कमी संख्येन बी आयल्या, त्या खातीर कांय पुरस्कार ज्या वर्सा बऱ्या दर्जाची पुस्तकां मेळूना त्या वर्साचे कांय पुरस्कार आमी आडावन दवरल्या। इतल्याच खातीर ती पुरस्कार मेळटा ती दर्जेदार पुस्तकां आसची आसा। ह्या 3 वर्साचे जे पुरस्कार आसात ते साहित्य पुरस्कार म्हळ्यार ग्रंथ पुरस्कार आनी सेवा पुरस्कार। साहित्य पुरस्कारा भितर एकूण 9 वळेऱ्यो आसात, त्या 9 वळेरेचे पुरस्कार दिल्यात आनी भाषा सेवा जो पुरस्कार आसा ते एकूण 8 वळेरे आसात। अशे 8 आनी 9 17 वळेरेंत आयचे हे सगळे पुरस्कार आसात ते घोशीत जातले। जांकां ज्या ज्या वर्सा प्रमाणे हे पुरस्कार फावो जाल्या तांची नांवां आतां हांव तुमकां वाचून दाखयतां। सगळ्यांत पयलीं भाषा सेवा पुरस्कार। कोंकणी भाशेची वेगवेगळ्या भासांनी जे कोण सेवा करतात तांचे खातीर एकूण 8 तरांचे पुरस्कार आसात। ते फावो जाल्यात ते अशे कोंकणी साहित्य प्रतिभा म्हणून पुरस्कार आसा। 22 वर्सा तो अशोक कामत हांकां फावो जाला, 23 वर्सा तो एन शिवदास हांकां फावो जाला आनी 24व्या वर्सा तुकाराम शेट हांकां फावो जाला। दुसरो पुरस्कार आसा तो कोंकणी साहित्य प्रज्ञा पुरस्कार म्हणून। 22 वर्सा तो पुरस्कार सुरेश पै हांकां फावो जाला, 23 वर्सा तो पुरस्कार डॉक्टर किरण मुडकुले हांकां फावो जाला आनी 24 वर्साचो पुरस्कार सतीश दळवी हांकां फावो जाला। युवा चैतन्य पुरस्कार म्हणून आमी दितात। दर वर्सा हे 2 पुरस्कार आसतात। 22व्या वर्सा अक्षय नायक आनी संपदा कुंकळकर, 23व्या वर्सा दत्तराज नायक आनी नरेश नायक, 24व्या वर्सा नंदन कुंकळकर आनी विनय गांवस हांकां हे पुरस्कार फावो जाले। कोंकणी प्रसार माध्यमांत कला कौशल्य हो जो पुरस्कार आसा तो 22व्या वर्सा भिकू नायक हांकां फावो जाला, 23व्या वर्सा अतुल पंडित हांकां फावो जाला आनी 24व्या वर्सा प्रमोद आचार्य हांकां फावो जाला। शेणै गोंयबाब भाषा सेवा पुरस्कार हो जो पुरस्कार आसा तो 2022 वर्सा इजिदोर दानकास हांकां फावो जाला, 23व्या वर्सा प्रकाश दत्ताराम नायक हांकां आनी 24व्या वर्सा विनायक गोवेकर हांकां फावो जाला। माधव मंजुनाथ शानबाग कोंकणी सेवा पुरस्कार म्हणून आसा तो चड करून गोंया भायर जो कोंकणीचो वावर करता अशा कोंकणीच्या सेवकांक दितात। 22 वर्साचो पुरस्कार RS भास्कर कोचीचे तांकां फावो जाला, 23व्या वर्सा मेल्विन रोड्रिगीस हे मंगळूरचे तांकां फावो जाला आनी 24व्या वर्साचो पुरस्कार देविदास पै मंगळूर हांकां फावो जाला। कोंकणी कला सेवा पुरस्कार म्हणून आसा 2022 वर्साचो पुरस्कार रामानंद रायकार ह्या संगीतकाराक फावो जाला। 23 वर्साचो पुरस्कार ज्योती कुंकळकार पत्रकार तशेंच वेगवेगळ्या फिल्मांनी बी आपले योगदान दिवपी कलाकार, तशेंच 24 वर्सा एडवोकेट जुमांव फर्नांडीस खास करून लोककलेच्या मळार तांणी केल्ल्या वावरा खातीर तांकां हो पुरस्कार फावो जाला। गोवा कोंकणी अकादमी कोंकणी खातीर वावुरपी सेवा संस्था आसा ताकाय बी पुरस्कार दिता। 22 वर्साचो पुरस्कार कला मोगी कागदोळी ह्या संस्थेक तांणी केल्ल्या सेवे खातीर फावो जाला। 23 वर्साचो पुरस्कार शेणै गोंयबाब सेवा केंद्र कुडचडे ह्या संस्थेक फावो जाला आनी 24 वर्साचो पुरस्कार ग्रामीण कला आणि सांस्कृतिक संस्था सत्तरी या संस्थेक फावो जाला।
हे भाषा सेवा पुरस्कार जाले. आता साहित्य जावं ग्रंथ पुरस्कार जे आसा तांची हांव वळेरी वाचून दाखयतां.